हेजेर बसून हांगा स्ट्रायकर बसून जर सॉल्व जाता जाल्यार ती बरी गोष्ट आसा. म्हाका दिसता 2015 आमचो MLA असोच डान्स बारा खातीर हांगा स्ट्रायकर बसलेलो, पण तो इशू केन्ना सॉल्व जावंक ना. म्हाका दिसता आमचे दोग जाण यूथ कुंदन केरकर आनी आमचो सुदेश मेळकर हे कोर्टाक गेले आनी आमच्या पंचायतीन तांकां सपोर्ट केलो म्हणून खंय तरी हे डान्स बार बंद जाल्ले आसा आनी टाउट्सूय थोडेशे बंद जाल्ले आसा. पण टाउट्साचो इशू जर हांगा आसा जाल्यार आमी फक्त पुलीस कितें करता, टाउट्सांक धरता, तांकां थोडीशी फायन घालता आनी ते सुट्टात. पण हेजेरूय विचार करपाक जाय की जे टाउट्स आसा पळय ते कोणा खातीर काम करता, खंयच्या शॉपांच्यान खंयच्या आस्थापनांच्यान ते काम करता, कोण तांकां पयशे दिता हे टाउटिंग करपाक, हेजेरूय थोडो विचार करूंक जाय आनी त्या लोकांचेरूय कारवाई करपाची गरज आसा. नाजाल्यार टाउट्स धरले गेले वयतले, फायन पडटली, ते सुट्टले, परत तेच काम करतले. सो आमकां कितें जाय की हेजेर सामके ग्रासरूट वचून हेका खंय तरी ते काम करचें पडटलें. अशें ना की हांगा स्ट्रायक बसोन किंवा आनी कितें करून. सो हांव कितें म्हणटा, जेन्ना पुलीस हांगासर धरता आनी ते मागीर सोडले गेले वयता, तशेंच SPन तेजेर कारवाई करूंक जाय, मागीर कलेक्टरानूय तेजेर ऑर्डर दिवंक जाय. कारण आमी फक्त 11 वर्सां लायसन्स दिता एज अ पंचायत. तेज्या उपरांत जे कितें चलता, जे कितें ओपन आसा ते बंद करपाचें कोणाचें काम. पंचायत आपलें काम करताच, पण फुडें तेजेर कारवाई जायना. त्या खातीर हे टाउट्साचो इश्यू आयज थंयच आसा, कमी जाला, पण थोडो आनी चडशे ह्या 15 ऑगस्ट किंवा ह्या टायमाकूच तो इश्यू फुडें वयता. सध्या आयज पंचायतीन सरपंचान लोकांचे सजेशन आयकली आनी हेजेर विचार करपाचो, पंचायत बॉडी मिटींग घेवपाची अशें थरयलें गेलें. आनी सरपंचान सारकें सांगलां की लोकल आसात तेंचे टॅक्स वाडचे ना. जे हॉटेल आसा कोण रेंट बॅक करता तेजेच तांकांच आमी हे टॅक्स इन्क्रीज करतले. पण म्हाका असो हे जाता की जेन्ना पंचायत आमचो MLA बरोबर काम करता, सरपंच बरोबर काम करता, तर आदले दिसा प्रेस घेवन सांगपाची एक्चुअली गरज नासली MLA. आनी तो कितें म्हणटा की एका सरपंचाक कोण तरी फुलयता हे सगळें करपाक, पण सरपंचाक कोण फुलयतलो? सरपंचाक फुलोवंक शकना. सो जेन्ना केन्ना अशें हे येता, विशय येता, तेन्ना म्हाका दिसता MLAन प्रेसाचेर वचचें न्हू, तेणी येवचें, सरपंचा कडेन डिस्कस करचें आनी मागीर प्रेसाक सांगपाचें. हेच्या भितर कितें जाता की लोकां मदीं डिफरन्सीस वाडटा, हो तेजो हो हेजो, आनी मागीर ते एक वेगळे तरेचें वातावरण निर्माण जाता. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, जेन्ना जेन्ना समज असो विशय कितें जाता तेन्ना तेणी पयलीं सरपंचाक मेळचें, मिटींग घेवची, पंचायतीन येवचें आनी हो इश्यू जो आसा तो सॉल्व करचो.